आयज सेंट पीटर अँड पॉल हाचे फेस्ता दिसा सगल्यांक उनोदीत परबी आनी स्पेशली आमचे फिशरमॅनाक जे आयज हे फेस्त व्हडल्या उमेदीन सेलिब्रेट करता. पिटर जो आशिल्लो एक फिशरमॅन आशिल्लो आनी ह्या कारणा खातीर आमचे सगळे फिशरमॅन भाव ह्या सेंटाक एज अ पेट्रन सेंट म्हण चिंता आनी अशेंच करून आयज जे रापोण आयज ब्लेस करता आमचे फेस्ता दिसा, तशेंच झाड आनी दोरयो ब्लेस करता to see that we have a good catch आनी आमचे वॉयेज सेफली जावचें म्हणून. पूण आयज आमकां अशें दिसता की गोंयचो सरकार जो आसा जो ट्युरिजमाच्या नांवाचेर आमचो लायवलीहूड काबार करपाक सोदता. आयज जुवारी बेयान आमकां आयकूंक अशें दिसलां की परमिशन दिता for yachts and for other tourism activities. आतां ट्विन टावराच्या नांवाचेर जरी ट्युरिजम जरी जुवारी बेयान तुमी करपाक सोदता, आमी गोंयचे फिशरमॅन आनी स्पेशली लोकल कोर्तालीचे फिशरमॅन हेजेर ओपोज करतले. कित्याक जुवारी आनी Chicalim bay this is a marine biodiversity hotspot area. आतां हितून this is a breeding ground for endangered species जे जे विंडो पेन ऑयस्टर्स पळय आसा जे आख्खे एशियन पळय आहा. This is one of the breeding spots for this species which is been protected under the wild life protection act 1986. आतां सरकार जो आसा एक सायड आमी मरिना नाका म्हूण बोबाड करता, दुसरी सायड जी आसा हे ट्युरिजमा नांवाचेर यॉट हाडपाक सोदता. आतां आमी पळयलेलें आसा की ह्या बागांनी जे चिकाली, सांकवाळ ह्या एरियांनी अप टू केलोसी ह्या एरियांनी जायते हजरांनी फिशरमॅन आसा जे शेणाण्यो तिसऱ्यो कालवाचेर जगता आनी स्पेशली एस टी भाव ह्या धंद्यान आसा. आनी हें जें मरिना जर हाडलेलें जे in the name of marina जे यॉट्स पळय हाडले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे आख्खे मरीन बायोडायवर्सिटी पळय आहा ती जुवारी बेयान ती काबार जातली. We have already seen that in the name of sand mining तुमी शिरोडा बोरी तुमी सँड मायनींग दिलेलें आसा. म्हणल्यार तुमी आयज आख्खी जुवारी बे जी this which is the one of the hotspot area for entire Asia for window pane oyster ही काबार करपाक सोदता जाल्यार गोंयचें सरकार हें खंय ना खंय चुकता. आनी हांव मागता गोंयच्या सरकाराक जें हें पळय बे पळय आसा which was on the verge of declaring as a heritage site by the biodiversity department has to be declared as a heritage site and no tourism activities like how you have done in Mandovi river. आयज मांडोवी रिवर कजिनो ट्युरिजमाच्या नांवाचेर तुमी सोंपयलेलें आसा. सो जुवारी बे करचें न्हू म्हूण हांव सरकाराक विनंती करता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.